कॅसिनोवाल्यां कडल्यान गॅमलिंगाचे पयसो घेवन स्कुला सारक्या इन्स्टिट्युशनाक वापरप हें कितपत योग्य आसा हें आमकां कळना, कित्याक तर स्टुडंट्सांचेरूय तेंचो एक बॅड इम्पॅक्ट पडा शकता की असल्या गॅमलिंगवाल्यांचो फंड स्कुला खातीर वापरप आनी तोय बी स्वता गव्हर्मेंट इनिशिएटीव घेवन वापरता. हें खूब अशें दिसता की जसो सेंट्रल गव्हर्मेंट जसो अदानी अंबानी कॉर्पोरेटाक सगळें दिता, तेंच्या अंडर सगळें चलता, तशें गोंयाचो सरकार हो डॅल्टिनाच्या अंडर चलता अशें आमकां दिसता. आनी हें खूब रॉंग आसा, म्हणजे खूब घातक आसा. तर आयज आमी आसा दाडाची वाडी धारगळ आणि धारगळ येवपाचें कारणूय खास आसा. कांय दिसा फाटीं आमी एक दोन फोटो पळयले, रिलां पळयलीं की तातूंत भितर डेल्टीन कसिनो जो आसा ताचो सर्वे सर्वा भारतांतलो एक कसिनो किंग म्हणया आमी जयदेव मोदी हो हांगा जो तुमकां हॉल दिसता ह्या हॉलान आयिल्लो. हो सामको गांवगिरो वाठार आनी हो जो हॉल बांदला तो बांदला डेल्टीन फावंडेशनान. आतां डेल्टीन फावंडेशन म्हणजेच तांचे कसिनो आसात गोंयांत, तांची हॉस्पिटॅलिटी कसिनो कंपनी अशी तांची ती कंपनी आसा. आनी हें स्कूल जें आसा तें स्कूल आसा 5वी ते 10वी पेडण्या तालुक्यांतलें एक सगळ्यांत चड हजेरी आशिल्लें अशें हें स्कूल. आनी ह्या स्कुलाक सरकारान नांव दिलां हुतात्मा बाळा गोपाळ देसाय, जो हांगासरलो भुमिपुत्र, जो हुतात्मा जालो, जो स्वातंत्र्य सैनीक आनी तेणें आपले प्राणाचें बलिदान दिलें अशें नांव त्या शाळेक दिलां. आनी दुसरे वटेन कसिनो किंग जयदेव मोदी आपल्या फावंडेशनांतल्यान हांगासर हो हॉल बांदून दिता. त्या उद्घाटनाक दामू नायक भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेशाध्यक्ष तो स्वता हजर आशिल्लो. दुसरे वटेन भाजपाचो हांगासरलो स्थानीक आमदार प्रवीण आर्लेकर तोय हजर आशिल्लो. आतां तुमी म्हणटले की तुमकां कितें जाता, तुमच्या पोटान कितें दुखता. आमच्या पोटान दुखता किंवा आमकां हो विशय घेवचो दिसलो कित्याक तर हे कसिनोवाले जाणी आमची मांडवी व्यापल्या. कसिनो हो काळो धंदो अशें मानतात, हरामाचो पयसो कसिनो अशें मानतात. आतां त्या पयशांतल्यान हे कसिनोवाले गांवगिऱ्या वाठारांनी अशे हॉल बांदून दिवपाक लागले. बोर्ड मारला व्हडलो डेल्टीन फावंडेशनाचो म्हणून. हॉल जर पळयत जाल्यार सामको हायफाय बांदला. आनी सायडीक दुर्दैवान ह्या गांवची सरकारी शाळा आसा, ज्या शाळेक हुतात्म्याचें म्हणजे जो हांगासरलो हुतात्मा आसलो ताचें नांव दिलां. आतां हें कितें, गोंय खंयच्या वटेन वयता हो प्रश्न ह्या निमतान उप्रासता. तुमी जर पळयत जाल्यार पाट्यार आमचे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाची जी लायब्ररी आसा, सेंट्रल लायब्ररी, ताज्या मुखार कसिनो चलता हॉटेलान. म्हणजे हेवटेन ज्ञानगंगा आनी तेवटेन कसिनो गंगा अशी परिस्थिती. आतां हांगा गांवगिऱ्या वाठारांनी तेवटेन भुरगीं शिकतात गांवची आनी हेवटेन डेल्टीन कसिनो सारक्यो ह्यो कसिनो कंपन्यो आनी जयदेव मोदी देशांतलो एक बॅरन कसिनोचो तो दाडाची वाडी म्हणटा तो हांगा उद्घाटनाक येता आनी तेका सरकार ज्या पक्षाचे आसा ताचो प्रदेशाध्यक्ष हजर रावता. ही कसली युती. गोंय खंयच्या दिशेन चल्लां. म्हणजे हेवटेन भुरग्यांनी ज्ञान घेवपाचें म्हणजे सरस्वती घेवपाची आनी मागीर हेवटेन आमी कितें तांकां दितात ह्या सायडीन, म्हणजे भुरग्यांनी हांगासर ज्ञान घेवपाचें सरस्वती आनी मागीर बोटीन पणजे वचून ह्याच भुरग्यांनी कितें कसिनोनी वचून लक्ष्मी प्राप्त करपाचें अशी आमी देख हांगा तांकां घालून दितात काय कितें, हो व्हडलो प्रश्न आसा. फाल्यां समजा ह्या भाबड्या भुरग्यांनी टिचरीक विचारलें की हें डेल्टीन म्हणजे कितें, डेल्टीन फावंडेशन म्हणजे कितें,
मागीर टिचर कितें सांगतले तांकां की बाबा ह्या डेल्टिनाचे कसिनो आसात पणजे, थंय जुगार चलता, पयशाचो वेव्हार चलता, बाकीच्यो चुकीच्यो गजाली चलता. मागीर भुरग्यांनी जर देख घेतली की हांगा आमी सरस्वती घेवया आनी व्हडले जावन ह्या कसिनोनी वचून लक्ष्मी मेळोवया, जाल्यार आमी कितें आनी कसलो पायंडो घालून दितात हो म्हत्वाचो प्रश्न. आनी तातूंत व्हडली शॉकात करपा सारकी गजाल हें घडटा खंय पेडण्यां. पेडणे हो एक असो म्हाल जो स्वाभिमानी लोकांचो म्हाल म्हूण ताची वळख आसा. हांगासर जायते लोक आपले कर्तृत्व तांणी गाजयलां, बरें काम तांणी केलां, नांव पेडणेचें वयर काडलां, गोंयाचें वयर काडलां, अशे लोक हांगासर आसात. आनी अशा ह्या पेडण्यान भितर हे कसिनो कंपन्यो हांगा येवन हे हॉल बीन बांदून दिवपाक लागल्या. आतां हो जयदेव मोदी आनी जी डेल्टीन आसा ते पयलींच वादग्रस्त आसात. कित्याक तर तेंची 112 मिटर काय 114 मिटराची व्हडली कसिनो वेसल मांडवीन येता म्हणून बोवाळ पडला. ती सद्या तांणी व्हरून एम्पिटीन पार्क करून दवरल्या. ते मॅटर कोर्टान पावलां. अशें आसतना सरकार अशा लोकां बरोबर स्टेज शेअर करता. सत्ताधारी पक्षाचो अध्यक्ष थंय उपस्थित आसता, थळावो आमदार उपस्थित आसता. सो सरकार कितें करूंक सोदता की बाबा पळया थंय तेंच्यांनी कसिनो जरी हाडले तरी अशे ते गांवांनी हॉलूय बांदून दिवपाक लागल्या, किंवा ते कशी समाज सेवा करतात, कशे जन उपयोगी गजाली करतात हें दाखोवन दिवन लोकां मदीं ह्या कसिनोवाल्यांचें परसेप्शन चेंज करपाचो विडो किंवा चॅलेंज भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान किंवा तांच्या पदाधिकाऱ्यांनी घेतल्या काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी आमी हांगा जेन्ना आयले तेन्ना दुर्दैव ह्या गजालीचें दिसलें की ही जी शाळा आसा त्या शाळेक नांव दिलां हांगासरलो भुमिपुत्र, हांगासरलो स्वातंत्र्य सैनीक जो हुतात्मा जालो बाळा गोपाळ देसाय, तेजें नांव ते शाळेक दिलां. आनी दुसरे वटेन आमी हे कसिनोवाले जयदेव मोदी सारके हांगासर हॉल बांदून दिता. आतां हो जो हॉल बांदून दिला तो जर आमी पळयत जाल्यार सामको असो हायफाय आसा. म्हणजे आतां तेणी तो समाज सेवे खातीर दिला आसतलो, फाल्यां तो हांगासर तेणी धारगळे कितले लाखांनी स्क्वेअर मिटर घेतल्या थंय कसिनो आनी हे व्हडलो मल्टीनॅशनल म्हणटात तसो प्रोजेक्ट करपा खातीर. थंय तेजे प्लॅन आसा कितें कितें कसिनो बिसिनो. फाल्यां तेच्या स्टाफाक तो हांगा हाडून रावपा दवरपा शकता, सांगूं शकना, कारण तेणी बांदून दिला तो. सरकार जेन्ना इतलें नॅशनान वयता तेन्ना फाल्यां अशें जावंक शकता तो म्हणटलो की आमी तुमकां हॉल आमी बांदून दिला, आमचो स्टाफ थंय रावता कसिनोचो, तांकां रावपाक हांगा आमकां दिया म्हणून. अशी परिस्थिती ही जावपाक शकता. सो आमचं सरकार पक्षाचे पदाधिकारी, सरकार पक्षाच्या भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष खास फातोड्डेच्यान हांगा जयदेव मोदी बरोबर स्टेज शेअर करपाक आयिल्लो. सो अशी ही सगळी परिस्थिती आसा. सो कसिनो कल्चर, ह्या कसिनो कल्चराक इतलो गोंयान वाव मेळपाक लागला. वचत थंय कसिनोचे बोर्ड, वचत थंय कसिनोच्यो जायराती, एअरपोर्टार विमानांतल्यान देंवलो काय नॅशनल आमचो ट्युरिस्ट देशी किंवा परदेशी ट्युरिस्ट जर कितें पळयता आसत पयलीं जाल्यार तो कसिनोचे बोर्ड पळयता. दुसरे वटेन मांडवी आतां जर तुमी पळोवपाक लागले जाल्यार मांडवी दिसत ना, सगळी भल्ल्या कसिनोच्या बोटींनी, तांचे फुडल्या फ्रंट ऑफिसांनी. सो फाटल्यान म्हादय आसा किंवा मांडवी आसा हें कळना. तांणी गव्हर्मेंटाच्यो जेटी तांचेर अतिक्रमण केलें, गव्हर्मेंटान बांदलेलें सुलभ शौचालय ते तांच्यांनी कुलपां मारून दवरलीं. आनी आतां सत्कर्माच्या नांवान किंवा चॅरिटीच्या नांवान किंवा CSRच्या नांवान जयदेव मोदी सारके लोक हांगासर हे हॉल बांदून दिवपाक लागले. आनी आमचे सरकार पक्षाचे पदाधिकारी, आमदार, प्रदेशाध्यक्ष ते मिरोवपाक लागल्यात. ही परिस्थिती आसा. सो गोंयकारांनी विचार करपाक जाय, आनी गोंयकारां परस चड खास करून पेडणेकारांनी विचार करपाक जाय की बाबा कितें हांची मोडस ऑपरेंडी चल्ल्या आनी कशा पद्दतीन आमची गोंय ही देवभुमी आहा ती भोगभुमी करपाचो घाट आनी पद्दतशीर प्लॅनिंग कसो चल्ला हाचें म्हाका दिसता हें एक उत्तम उदाहरण जावन आसा. आमी हांगाच थांबतात. म्हाजे बरोबर कॅमेरा पर्सन नैनेश, हांव विश्वनाथ, धारगळ, दाडाची वाडीत हांगासरल्यान द वॉयजा खातीर. देव बरें करूं. The voice for Goy.